मेरे प्यारे देशवासियों नमस्कार। म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो नमस्कार। ह्या दिसांनी तुम्ही 2021 निरोप दिवन 2022 येवकार दिवपाचे तयारेक लागले आसतले। नव्या वर्सांत दर एके संस्था येवपी वर्सांत कितें तरी बरें करप, बरो जावपाचो संकल्प करतात। फाटल्या 7 वर्सां सावन आमची ही मन की बातूय व्यक्तीचे, समाजाचे, देशाच्या भल्याचे चिंतपांत आनीक बरें करपाची प्रेरणा दीत आयल्या। ह्या 7 वर्सांत मन की बात करतना हांव सरकारच्या यशस्वीततायेचेरूय चर्चा करपाक शकतालो। तुमकांय बरें दिसपाचें, तुमी तोखणाय करपाचें। मात दशकां सावन म्हजो अणभव आसा की प्रसार माध्यमां पासून पयस, वर्तमानपत्रांच्या खबरां पासून पयस कोट्यांनी लोक आसा जे खूब कितें बरें काम करतात। ते देशाच्या फुडाराक आपलें आयज अर्पण करतात। ते देशाच्या मुखावयल्या पिळये खातीर आपल्या प्रयत्नां वरवीं आयज जीव लावन काम करतात। अशा लोकांच्यो गजाली खूब प्रोत्साहन दिता। म्हजे खातीर मन की बात सदांच अशाच तरेच्या लोकांच्या प्रयत्नांन भरल्या, फुल्ला आनी सजल्या एक सुंदर उपवन जाला। आनी मन की बातांत दर म्हयन्याक म्हाका ह्या उपवनांतल्यो खंयच्यो पाकळ्यो घेवन येवन हाजो प्रश्न पडटा। म्हाका उमेद आसा की आमची बहुरत्न धर्तरीच्या पुण्य कार्याचें सेगीत व्हांवपी झरो सेगीत व्हांवत रावता। आनी आयज देश जेन्ना अमृत महोत्सव मनयता तेन्ना ही जी जनशक्ती आसता, लोकांचो जी शक्ती आसता ताजो उल्लेख, ताजे प्रयत्न, ताजे परिश्रम भारताच्या आनी मानवतेच्या उज्वल भविश्या खातीर एक प्रकारची गॅरंटी दिता। इश्टांनो, ही जनशक्तीची ताकद आसा, सगळ्यांचो प्रयत्न आसा की भारत 100 वर्सांनी आयिल्ल्या सगळ्यांत व्हड महामारी कडेन झुजपाक शकता। आमी प्रत्येक संकटाच्या काळात एकामेकां वांगडा एका कुटुंबा प्रमाण वेरावल्यात। आमच्या गांवांत जावं शारांत कोणाकूय मदत करपाची आसल्यार जाका शक्य आसा ताजे परस चड करपाचे प्रयत्न करतात। आयज संवसारभरात वॅक्सिनेशनाचे जे आंकडे आसात तांची तुळा भारता कडेन केल्यार अशें दिसता की देशान कितलें व्हड कार्य केलां, कितलो व्हडलो पैलू पार केला। वॅक्सिनाचे 140 कोटी डोस पुराय करप दर एका भारतवासियाची आपली मोख आसा। हो दर एक भारतीय वेवस्थेचेर विश्वास दाखोवपी, विज्ञानाचेर विश्वास दाखयत आनी समाजाच्या प्रती आपलें दायित्व निभायता। आमच्या भारतीयांच्या इच्छाशक्तीचें तें एक प्रमाणूय आसा। मात इश्टांनो, आमी हेंवूय लक्षांत दवरूंक जाय की कोरोनाचो आनीक एक नवीन वेरियंट हजर जाला। फाटल्या 2 वर्सांच्या आपल्या अणभवा प्रमाण ह्या संवसारीक महामारीक पयस करपा खातीर एक नागरीक ह्या नात्यान आमचो स्वताचो प्रयत्न खूब म्हत्वाचो आसा। हो जो नवो ओमिक्रॉन वेरियंट आसा ताजेर आमचे विज्ञानीक चालूच अभ्यास करीत आसा। दर दिसा तांकां नवीन डेटा मेळटा, तांच्या उपायांचेर काम चालूच आसा। अशा वेळार स्वताची जागरूकताय, स्वताचें अनुशासन कोरोनाच्या ह्या वेरियंटा आड देशाची व्हड शक्ती आसा। आमची सामुहीक शक्तीच कोरोनाक पयस दवरतली ही जबाबदारी घेवन आमकां 2022 प्रवेश करपाचो आसा। म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, महाभारत युद्धाच्या काळार भगवान श्रीकृष्णान अर्जुनाक सांगिल्लें नभा स्पृश्यम दीप्तम, म्हणजेच मोठेपणान मळबाक हात लाय। हे भारतीय हवाई दळाचे आदर्श वाक्य आसा। भारत मातेच्या सेवेक अर्पिल्ले हे साबार जीव
मळबाक गवसणी घालतात. आमकां खूब कितें शिकयता. अशीच एक जीण आसा कॅप्टन वरुण सिंह हांची. वरुण सिंह ते हेलिकॉप्टर चलयताले, जे ह्या म्हयन्यांत तमिळनाडूंत अपघातांत सांपडले. त्या दुर्घटनेंत देशाचे पयले CDS जनरल बिपीन रावत आनी तांच्या घरकान्नी सयत साबार वीर आमकां सोडून गेले. वरुण सिंह सुद्दां मरणा पयलीं कांय दीस आपल्या जिवा कडेन प्राणपणान लढले, मात तेवूय आमकां सोडून गेले. वरुण जेन्ना हॉस्पिटलांत आशिल्लो त्या वेळार हांवें सोशल मिडियाचेर म्हज्या काळजाक लागपा सारकें आयकलें. ह्या वर्सा ऑगस्टान ताका शौर्य चक्र भेटयिल्लें. हो सन्मान जाल्या उपरांत ताणें आपल्या शाळेच्या प्रिंसिपलाक एक चीट बरयल्ली. ही चीट वाचून म्हज्या मनांत पयलो विचार आयलो की यशाच्या शिखराचेर पावून सुद्दां तो पांयां कडेन पळोवपाक विसरलो ना. दुसरें, ज्या वेळार ताजे कडेन सेलेब्रेट करपाचो वेळ आशिल्लो त्या वेळार ताणें फुडल्या पिळग्यांची चिंता केली. ज्या स्कुलान तो शिकिल्लो ते स्कुलांतले विद्यार्थी जिवनभर सेलेब्रेशन जावचें अशें ताका दिसतालें. आपल्या पत्रांत वरुण सिंह हाणें आपल्या पराक्रमाची मोठेपणां गावंक ना, जाल्यार आपल्या अपयशाच्यो गजाली बरयल्यात. आपल्यांतली कमीपणां कशी उणी केली हाजी गजाल सांगल्या. ह्या चिटयेंत ताणें एके कडेन बरयलां, एक मध्यम आसल्या पुरो. सगळेच स्कुलान प्राविण्य मेळोवंक शकना आनी सगळेच 90% मार्क घेवपाक शकनात. तुमी तें केलें जाल्यार तुमी कौतुकाक पात्र जातले. जर तशें जालें ना जाल्यार तुमी मध्यम अशें म्हणू नाकात. तुमी स्कुलान मध्यम आसूं येतात, पूण ताजो अर्थ जिवनांत तुमी अशेंच उरतले अशें जावं नजो. तुमी तुमचें क्षेत्र निवडात, तें कला, संगीत, ग्राफीक डिझायन, साहित्य इत्यादी. जें कितें तुमकां करपाचें आसा तें पूर्णपणान झोकून दिवन बरे भशेन करात. म्हज्यान आनीक बरें करूं येतालें अशें विचार करीत बसूं नाकात. इश्टांनो, साद्या मनशा पासून असाधारण जावपाचो जो मंत्र ताणें दिला तोवूय तितलोच म्हत्वपूर्ण आसा. ह्या पत्रांत वरुण सिंह हाणें बरयलां, केन्नाच अपेक्षा सोडूं नाकात. तुमकां कोण जावपाचें आसा तें तुमी जावचे नात अशें केन्नाच चिंतूं नाकात. तें सहज येना, ताजे खातीर वेळ आनी प्रयत्न करचे पडटा. हांव एक मध्यम आशिल्लो आनी आयज हांव म्हज्या जिणेंत कठीण पावंडो गांठपाक शकलां. 12वी बोर्डाचे गूण जिणेंत तुमी कितें जातले हें थारावपाक शकना. स्वताचेर विश्वास दवरात आनी ते दिकेन काम करात. वरुणान बरयल्लें की जर तो एका विद्यार्थ्याक प्रेरणा दिवपाक शकलो जाल्यार खूब जालें. मात आयज हांव सांगपाक सोदतां, ताणें पुराय देशाक प्रेरणा दिल्या. ताजें पत्र फक्त भुरग्यां खातीर आसता, मात आमच्या पुराय समाजाक एक संदेश दिवपी आसा. इश्टांनो, हांव दर वर्सा अशाच एका विशयाचेर विद्यार्थ्यां वांगडा परिक्षेचेर चर्चा करतां. अंदू वर्साय हांव एग्जामी पयलीं विद्यार्थ्यां वांगडा चर्चा करपाचो आसा. ह्या कार्यावळीक 2 दिसां उपरांत म्हणजे 28 डिसेंबर सावन mygov.in चेर नोंदणी सुरू जावपाची आसा. हें रजिस्ट्रेशन 28 डिसेंबरा सावन 20 जानेवारी मेरेन चलतलें. हाजे खातीर 9वी ते 12वीचे विद्यार्थी, शिक्षक आनी पालकां खातीरूय ऑनलायन कॉम्पिटिशन्स आसतले. तुमी सगळ्यांनी हातूंत वांटो घेवचो अशें म्हाका दिसता. तुमचे कडेन उलोवपाची संद मेळटली. आमी सगळे मेळून परिक्षा, करियर, यश आनी विद्यार्थ्यांच्या जिणे कडेन संबंदीत साबार पावंड्याचेर चर्चा करतले. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मन की बाताक हांव तुमकां
आतां कितें आयकुपाक दिता जें शिमे पलतड सावन खूब पयसुल्ल्यान आयलां हें तुमकां आनंदीतूय करतलें आनी चिंतपाकूय लायतलें. वन्दे मातरम्, वन्दे मातरम्, शुभलां शुभलां मलयज शीतलां, शास्त्रे श्यामलां मातरम्, वन्दे मातरम्, शुभ्रे ज्योत्स्ना पुलकितयामिनी, पूर्णकुसुमितं नृमन्दलसादनी, सुहासिनी सुमधुरभाषिणी, सुखदं वरदं मातरम्, वन्दे मातरम्, वन्दे मातरम्. म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की हें आयकतकूच तुमकां खूब बरें दिसलें आसतलें, गर्वूय जालो आसतलो. वंदे मातरमान जें मोठेपण आसा तें आमकां अभिमान आनी उमेदीन भरून येवपाक मदत करता. इश्टांनो, तुमी हो सुंदर व्हिडिओ खंयच्यान आयला हाजेर विचार करतले. खंयच्या देशांतल्यान आयला आनी ताजें उतर तुमकां आनीक चकीत करतलें. वंदे मातरम गावपी ही भुरगीं ग्रीसचीं आसात. थंयसर तीं इलिया हायस्कुलांत शिकतात. तांणी ज्या सुंदरतायेन आनी भावनीकपणान तें गायलां तें तोखणाय करपा सारकेंच आसा. अशे तरेचे प्रयत्न दोन देशांच्या लोकांक आनीक लागीं हाडटात. हांव ग्रीसांतल्या ह्या विद्यार्थ्यांक तांचे शिक्षकांचें अभिनंदन करतां. स्वातंत्र्याच्या अमृत महोत्सवी निमतान तांणी केल्ल्या प्रयत्नांची हांव तोखणाय करतां. इश्टांनो, हांव लखनौत रावपी निलेशजीच्या एका पोस्टाचेर चर्चा करपाक सोदतां. निलेशान लखनौत जाल्ल्या एका आगळ्या वेगळ्या ड्रोन शोवाची तोखणाय केल्या. हो ड्रोन शो लखनौतल्या रेजिडेन्सी वाठारांत आयोजीत केल्लो. 1857च्या पयल्या स्वतंत्रताय संग्रामाची गवाय रेजिडेन्सीच्या दारांचेर आयजूय दिसता. रेसिडेन्सीत जाल्ल्या ड्रोन शोवान भारतीय स्वतंत्रता संग्रामाचेर वेगवेगळे पैलू जिते केल्यात. गांवां चौरी चौरा आंदोलन, काकोटी ट्रेन घडणूक जावं नेताजी सुभाषचंद्र बोसांचे अदम्य साहस आनी पराक्रम, ह्या ड्रोन शो सगळ्यांचे काळीज जिखता. तुमी अशाच तरेन तुमचे शार गांवांतल्या स्वतंत्रताये कडेन संबंदीत आंदोलना कडेन जोडिल्ले वेगवेगळे पैलू लोकां मुखार मांडात. तातूंत तंत्रज्ञानाची खूब मदत घेवपाक शकता. आझादीचो अमृत महोत्सव आमकां स्वतंत्रताय लढ्याच्यो यादी जाग्यो करपाक मदत करता. तांचो अणभव घेवपाची संद दिता. ह्या देशा खातीर नवीन संकल्प करपाचो, कितें तरी करून दाखोवपाची इच्छाशक्ती दाखोवपाचो प्रेरणादायी उत्सव आनी खीण आसा. येयात, स्वतंत्रतायेच्या संग्रामांतल्या व्हड विभुती पासून प्रेरणा घेत रावुया. देशा खातीर आमचे प्रयत्न आनीक मजबूत करुया. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमचो भारत कांय साबार असाधारण प्रतिभावंतांनी संपन्न आसा, जांचें कर्तृत्व दुसऱ्या खातीर कितें तरी करपाक प्रेरीत करता. अशीच एक व्यक्ती आसात ते तेलंगणाचे डॉक्टर कुरेला विठ्ठलाचार्यजी. तांची पिराय 84 वर्सां. विठ्ठलाचार्यजी गजाल म्हणजे एखाद्याक आपलें सपन पुराय करपाचें आसल्यार ताका पिरायेची शेममेर लागना. इश्टानो, विठ्ठलाचार्यांची ल्हानपणांतल्यान एक व्हडली अशी लायब्ररी उगडपाची इत्सा आसली. तेन्ना देश गुलाम आसलो. परिस्थिती तशी आसली की भुरगेपणांतलें सपन तेन्ना सपनूच उरलें. काळा वांगडा विठ्ठलाचार्यजी
लेक्चरर जाले. तेलुगू भाशेचो गाडो अभ्यास केलो आनी तातूंतच साबार कविताय केल्यो. 6-7 वर्सां पयलीं ते परत एक फावट आपलें सपन पुराय करपा खातीर कामाक लागले. तांणी स्वताच्या पुस्तकांची लायब्ररी सुरू केली. आपली पुराय जिणेंतली कमाई तातूंत घाली. हळू लोक तांकां मेळ्ळे आनी योगदान करपाक लागले. यदाद्री भुवनगिरी जिल्ल्यांतल्या रमन्नापेट मंडळाच्या ह्या लायब्ररींत सुमार 2 लाख पुस्तकां आसात. विठ्ठलाचार्यजी म्हणटात की शिक्षणा खातीर तांकां जी कठीण परिस्थितीक तोंड दिवचें पडलें तें आनीक कोणाक करपाक पडचें न्हय. व्हडा प्रमाणांत भुरग्यांक ताजो लाव मेळटा हें पळोवन ताका खोस भोगता. तांचे हे प्रयत्न पळोवन कांय दुसऱ्या गांवांतले लोक लायब्ररी तयार करपाक लागल्यात. इश्टांनो, पुस्तकां फकत गिन्यान दिना तर व्यक्तिमत्वूय तयार करता, जिणूय व्हड करता. पुस्तकां वाचपाची संवय एक वेगळोच आनंद दिता. हांव हालीं तेंपार पळयतां की लोक मोठेपणान ह्या वर्सा आपणें कितलीं पुस्तकां वाचलीं तें सांगतात. आतां मुखार म्हाका हीं पुस्तकां वाचपाचीं आसात हो एक बरो ट्रेंड आसा जो आनीक वाडोवपाक जाय. हांवूय मन की बाता वरवीं आयकुप्याक सांगूंक सोदतां की तुमी ह्या वर्सा वाचिल्ल्या तुमच्या पसंतीच्या 5 पुस्तकांची म्हायती दिवची. अशे तरेन तुमी 2022 दुसऱ्या वाचकांक बरीं पुस्तकां निवडपाक मदत करतले. अशा वेळार ज्या वेळार आमचो स्क्रीन टायम वाडटलो, बूक रिडींग चडांत चड पॉप्युलर जातलें. हाजे खातीरूय आमकां प्रयत्न करचे पडटले. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, हालींच म्हजें लक्ष एका काळजाक हात घालपी यत्नांचेर गेलें. हो प्रयत्न आमच्या प्राचीन ग्रंथ आनी सांस्कृतीक मुल्यांक भारतांतूच न्हय जाल्यार पुराय संवसारभरांत लोकप्रिय जाल्लो आसा. पुण्यांत भंडारकर ओरिएंटल रिसर्च इन्स्टिट्यूट नांवाचें एक सेंटर आसा. ह्या संस्थेन दुसऱ्या देशांतल्या लोकांक महाभारताचें म्हत्व कळोवपा खातीर ऑनलायन कोर्स सुरू केल्लो. तुमकां कळटकूच अजाप जातलें की हो कोर्स जरी आतां सुरू केल्लो तरी हातूंत जो कंटेंट शिकयता तो तयार करपाची सुरवात 100 वर्सां पयलीं जाल्ली. ज्या वेळार इन्स्टिट्यूटान हाका संबंदीत कोर्स सुरू केलो तेन्ना ताका जबरदस्त रिस्पॉन्स मेळ्ळो. हांव ह्या सुंदर गजालीची चर्चा हाजे खातीर करता की लोकांक आमचे वेगवेगळे पैलू कशे तरेन मॉडर्न पद्दतीन मांडटात. 7 समुद्रा पलतडी लावपी लोकां मेरेन हो प्रकल्प कसो पावचो हाजे खातीरूय इनोवेटीव पद्दती ते आपणावपाक लागल्यात. इश्टांनो, आयज पुराय संवसारांत भारतीय संस्कृताये संबंदी जाणीव करून घेवपाकूच उत्सुकताय वाडल्या. अशेंच ना तर तातूंत वाड करपाक मदत जाता. अशीच एक व्यक्ती आसा सर्बियन स्कॉलर डॉक्टर मोमीर निकीच. तांणी एक बायलिंग्युअल संस्कृतीक सर्बियन डिक्शनरी तयार केल्या. ह्या डिक्शनरींत आस्पावीत जाल्ले 70,000 पेक्षा ज्यादा शब्दांचो सर्बियन भाशेंत अनुवाद केला. तुमकां हें कळटकूच आनिकूय बरें दिसतलें की डॉक्टर निकीच 70 वर्सांच्या पिरायेचेर संस्कृत भास शिकल्या. तांकां ही प्रेरणा महात्मा गांधींचे लेख वाचतकूच मेळ्ळी. हेच तरेचें उदाहरण मंगोलियाच्या 93 वर्साचे प्रोफेसर जे गेंदेधरम हांचें आसा. फाटल्या 4 दशकांत तांणी भारतांतल्यो सुमार 40 प्राचीन ग्रंथ, महाकाव्यां आनी रचनांचे मंगोलियन भाशेंत अनुवाद केल्यात. आमच्या देशांतूय अशाच तरेचे प्रोत्साहन घेवन खुबशे लोक काम करतात. म्हाका गोंयच्या सागर मळे हांच्या प्रयत्ना संबंदी म्हायती मेळ्ळ्या. जे शेकड्यांनी वर्सां पयलींची पोन्नी कावी चित्रकला नश्ट जावपा पासून वाटावपाच्या कामांत आसात. कावी चित्रकला भारतांत प्राचीन इतिहासांत सांपडटा.
काव म्हळ्यार तांबडी माती. पयलींच्या काळांत ह्या कलेंत तांबडे मातयेचो वापर करताले. गोंयांत पोर्तुगीज सत्ता आसतना थंयच्या पळून वचपी लोकांनी दुसऱ्या राज्यांतल्या लोकांकूय ह्या अद्भुत चित्रकलेची म्हायती दिली. काळा प्रमाण ही चित्रकला नामशेष जावपाक पाविल्ली. मात सागर मळेन तातूंत नवी जीण हाडली. ह्या प्रयत्ना खातीर तांची बरीच तोखणाय जाता. इश्टांनो, एक ल्हानसो प्रयत्न, एक ल्हानशें पावल आमच्या समृद्ध कलांची राखण करपाक खूब व्हड योगदान दिवपाक शकता. जर आमच्या देशांतल्या लोकांनी थारायलें जाल्यार देशभरांत आमची प्राचीन कला वाडोवप, सजोवप आनी सांबाळपाक जन आंदोलनाचो वांटो जावं येता. हांवें हांगासर कांय प्रयत्ना संबंदी चर्चा केल्या. देशभरात अशा तरेचे साबार प्रयत्न जातात. तुम्ही ताची म्हायती नमो ॲपा वरवीं म्हजे कडेन पावयात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, अरुणाचल प्रदेशांतल्या लोकांनी फाटल्या वर्साभरासावन एक वेगळेच अभियान चालू केलां आनी ताका अरुणाचल प्रदेश एअरगन सरेंडर अभियान अशें नांव दिलां. ह्या अभियानांत लोक स्वता जावन आपली एअरगन सरेंडर करतात. कित्या खातीर जाणात? जाका लागून अरुणाचल प्रदेशांतल्या पक्षांची अंदाधुंद जावपी शिकार बंद जावची. इश्टांनो, अरुणाचल प्रदेश पक्षांची 500 परस चड प्रजाती आसात. तातूंत अश्यो कांय प्रजाती आसात ज्यो संवसारांत आनी खंयच पळोवपाक मेळनात. मात हळूहळू आतां रानांनी सुकण्यांचो आंकडो उणो जावपाक लागला. तातूंत सुदारणा करपा खातीर आतां हें एअरगन सरेंडर अभियान चालू जालां. फाटल्या कांय म्हयन्यां सावन दोंगरावयल्या आनी सकयल्या प्रदेशां मेरेन एक कम्युनिटी धरून दुसरे कम्युनिटी मेरेन राज्यांतले सगळ्या वाठारांतल्या लोकांनी उक्त्या मनान ही भुमिका आपणायल्या. अरुणाचलचे लोक आपल्या मर्जेंतल्यान आतां मेरेन 1600 परस चड एअरगन सरेंडर केल्यात. हांव अरुणाचलच्या लोकांची हाजे खातीर प्रशंसा करता आनी तांचें अभिनंदन करता. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, तुमच्या सगळ्यांचे वतीन 2022 संबंदीत खुबशे संदेश आनी सुचोवणे आयल्यात. सच्चे वरवींच एक विशय चडशा लोकांनी आपल्या संदेशांत धाडला. तो आसा नितळसाण आनी नितळ भारताचो. स्वच्छतायेचो हो संकल्प अनुशासन, सतर्कताय आनी समर्पणांतल्यानूच पुराय जातलो. आमी NCC कॅडेट्स वरवीं सुरू केल्ल्या पुनीत सागर अभियानांतल्यान हाची वळख करून दिवंक शकता. ह्या अभियानांत 30,000 परस चड NCC कॅडेट्स वांटेकार जाल्यात. NCCच्या ह्या कॅडेट्सांनी दर्यावेळो नितळ केल्ल्यो. थंयचो प्लास्टीक कोयर काडून रिसायकलिंगाक एकठांय केलो. आमच्यो दर्यावेळो, आमचे दोंगर भोंवपा खातीर योग्य तेन्नाच जाता जेन्ना ते नितळ आसतात. खुबशे लोक एखाद्या जाग्याचेर वचपाचें सपन जीणभर पळयतात, मात थंय वचून कळत नकळत कोयर पातळावन येतात. ती जागा आमकां खुशालकाय दिता, तीच जागा घाण न करपाची जबाबदारी दर एका देशवासियाची आसा. इश्टांनो, म्हाका साफ वॉटर नांवाचो एक स्टार्टअपची म्हायती मेळ्ळ्या जी कांय तरणाट्यांनी सुरू केल्या. हे आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आनी इंटरनेट ऑफ थिंग्सचे मदतीन लोकांक तांच्या वाठारांतल्या उदकाची शुद्धता आनी क्वॉलिटी संबंदी म्हायती दितले. हो नितळसाणीचोच एक मुखावेलो भाग आसा. लोकांक नितळ आनी बऱ्या भलायके खातीर स्टार्टअपची गरज पळोवन तांकां एक ग्लोबल अवॉर्डूय मेळ्ळा. इश्टांनो, एक कदम स्वच्छता की ओर ह्या प्रयत्नांत संस्था जावं सरकार सगळ्यांचीच म्हत्वपूर्ण भुमिका आसा.
तुम्ही सगळे जाणात की पयलीं सरकारी कार्यालयांनी पोन्ने फायली आनी कागदांचे कितले ढीग आसताले. ज्या वेळार सरकारान पोन्नी पद्दत बदलपाक सुरवात केली, ह्यो फायली आनी कागद व्हडा प्रमाणांत डिजिटायज जावप, कंप्युटर फोल्डरान वचपाक लागले. जितलें पोन्नें आनी पेंडींग मटेरियल आसा तें काडपा खातीर मंत्रालयांनी आनी विभागांनी खासा अभियानूय सुरू केलां. ह्या अभियानांतल्यान कांय बऱ्योच इंट्रस्टींग गजाली जाल्यात. डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट जेन्ना हें स्वच्छता अभियान चलयतलें तेन्ना थंयचे जंक यार्ड पुरायेन खाली जाले. आतां ह्या जंक यार्डाक कोर्ट यार्ड आनी काफेतेरियांत बदल्ला. आनीक एक जंक यार्ड 2 व्हिलर पार्किंगा खातीर जागा जाल्या. हेच भशेन पर्यावरण मंत्रालयान आपल्या खाली जाल्ल्या जंक यार्डान वेलनेस सेंटर केलां. शारी उदरगत मंत्रालयान तर एक स्वच्छ ATM लायला. हाचो उद्देश लोकांनी कोयर दिवप आनी ताज्या बदला कॅश घेवन वचप. सिव्हील एविएशन मिनिस्ट्रीच्या विभागान झाडांच्या सुक्या पडिल्ल्या पानांचे आनी जैवीक कोयराचे कंपोस्ट सारें तयार करपाक सुरवात केल्या. हो विभाग वेस्ट पेपर पासून स्टेशनरी तयार करपाचें काम करता. आमचे सरकारी विभागूय स्वच्छता सारकिल्ल्या विशयाचेर इतले इनोवेटीव जावंक शकता. कांय वर्सां पयलीं कोणाकूच हाचो थांग पत्तो सुद्दां नाशिल्लो. मात आयज हो प्रशासनाचो वांटो जावपाक लागला. होच तर देशाचो नवीन विचार आसा, जाचें नेतृत्व, जाचें फुडारपण सगळे देशवासीय एकठांय येवन करतात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मन की बातांत हे फावटूय आमी खुबशा विशयांचेर चर्चा केली. दरवेळे प्रमाण एक म्हयन्या उपरांत आमी परत मेळटले, मात 2022त. दर एक नवी सुरवात आपल्या सामर्थ्याक वळखुपाची संद घेवन येता, जाची आमी पयलीं कल्पनाय केल्ली नासता. आयज देश ताजेच खातीर प्रयत्न करता. आमचे थंय म्हणटात, क्षणशः कणशश्चैव विद्याम अर्थम च साधये, क्षणे नष्टे कुतो विद्या, कणे नष्टे कुतो धनम. म्हणजेच ज्या वेळार आमकां विद्या ग्रहण करपाची आसता, कितें नवें शिकपाचें आसता, करपाचें आसता, तेन्ना आमकां दर एका खिणाचो वापर करपाक जाय. आनी ज्या वेळार आमकां धन मेळोवपाचें आसता, म्हणजेच उन्नती, प्रगती सादपाची आसता, तेन्ना दर एका कणाचो म्हळ्यार दर संसाधनाचो योग्य वापर करपाक जाय. कारण क्षण नश्ट जाल्यार विद्या आनी ज्ञान वता, आनी कण नश्ट जाल्यार धन आनी उदरगतीच्यो वाटो बंद जातात. ही गजाल आमकां सगळ्या देशवासियांक प्रेरणा आसा. आमकां खूबशें कितें शिकपाचें आसा, नवीन नवीन इनोवेशन्स करपाचे आसात, नवी नवीन मोख घडपाची आसा. हाजे खातीर आमकां एकूय खीण वगडावपाक मेळचो ना. आमकां देशाक एका नवीन उंचायेर व्हरपाचे आसात. ताका लागून आमकां आमच्या दर एका संसाधनाचो पूर्ण वापर करपाक जाय. हो एके वटेन आत्मनिर्भर भारताचोय मंत्र आसा. कारण ज्या वेळार आमी आमच्या संसाधनांचो योग्य वापर करतले, तो फुकट वचपाक दिवचे नात, तेन्नाच आमी लोकलची ताकद वळखतले. तेन्नाच देश आत्मनिर्भर जातलो. हाजे खातीरूच येयात आमी आमचो परत संकल्प करुया की व्हड चिंतुया, व्हड सपनां पळोवया आनी ती पुराय करपा खातीर पुरायपणान वावरुया. आनी आमची सपनां केवळ आमच्या पुरती सीमीत आसची ना. आमची सपनां अशीं आसतलीं जांचे वरवीं आमचो समाज आनी देशाचो विकास जोडप शक्य जातलें. आमच्या उदरगतींतल्यान देशाच्या उदरगतीचे रस्ते उक्ते जातले. आनी हाजे खातीर आमकां आयच्यानूच वावुरचें पडटलें, एक क्षण आनी एक कण वगडाय नासतना. म्हाका पुराय भरवंसो आसा की ह्या संकल्पा वांगडाच फुडल्या येवपी नव्या वर्सांत देश मुखार वतलो आनी 2022 एक नवीन भारताच्या निर्मणेंतलें
भांगराळें पान जातलें अशी आस्त बाळगून तुमकां सगळ्यांक 2022ची खूब शुभेच्छा. खूब खूब धन्यवाद. सभी को 2022 की ढेर सारी शुभकामनाएं. बहुत बहुत धन्यवाद.